देसा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो केरेकाट्यांतल्या सांत आंतोनीच्या ह्या पुंतळार आमी आसां सांत आंतोन देवाच्या उतराचो परगटणार देवाचें उतर परगट करन त्या उतरा प्रमाणे जियोंक सांत आंतोनीन उलो दिल्लो आनी ह्या ताचे परगटणेक लागून सुवार्थेक लागून जायतीं जाणां देवाची कुशी करची मनशां जावन तीं बदलालीं जेन्ना मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आयची सुवार्थ आमकां म्हणटा आमी देवाचें उतर आयकुची मनशां जावचे तावन देवाच्या उतरा प्रकार करची मनशां जाता तेन्ना आमी देवाच्या त्या कुटुंबांचें सांदेपण आमी आपणायता देवाच्या कुटुंबांची आमी जाता आनी देवाच्या कुटुंबांची जाता आसतना कशें एका कुटुंबांत एक बरें सगळ्या लागीं वांटून घेता एक बरें जेवण सगळ्यां खातीर आमी रांदता तशें मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो जें कितें देवान तयार केलां तें आमकां ताच्या कुटुंबांचे सांदे जाल्ल्यांक तें फावो जाता आनी त्या देखून आयच्या दिसा हें बरेंपण आमच्या लागीं वांटून घेवचे खातीर जेजू आमकां देवाच्या उतरां प्रकार जियोवन ताच्या कुटुंबांचे सांदे जावंक आपोवणें दिता मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो सांत आंतोनीन हें मिसांव केलें हो सांत आंतोन आमचे तावणी ताच्या भक्तिकांतावनी हेंच आशेता तर हें मिसाचें बलिदान आमी भेटयता आसतना देवाचें उतर आयकुनच्या आमी त्या उतरा प्रमाणे जियोवन देवाच्या कुटुंबांची आमी जावचे खातीर गरजेचो आदार आमकां फावो कर म्हणून ह्या मिसा वेळार आमी मागया आनी सांगाता ह्या पुंतळाक येता आसतना सहज जावन जी कितें मागणी आमी हाडून आयल्या जी कितें तेसावां खातीर मागोवंक आमी हांगासर आसा ती मागणी ती तेसावां आमी बापाक भेटोवन दिवया हे पवित्र रितींत मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आनी आमचें उणेंपण ओळखून घेवया सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पसत भगवान सदांच सांवकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावों आमेन सोम्या काकुळट सोम्या काकुळट क्रिस्ता काकुळट क्रिस्ता काकुळट सोम्या काकुळट सोम्या काकुळट महिमा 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 देवा ओ सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा
पासून आम्ही तुका वाकडता सोमिया जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शिळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर प्रार्थुया सर्वेस्परा सस्नांच्या देवा तुवें पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक कर्या बावर्ताचो हुशार प्रसंगदार आनी गरज्या कांतांत आसलेल्या सोतीर आसरो करून दिल्लोय ताजो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळ्ळो आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत देव तुझे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना एस्राच्या पुस्तकांतले वाचप दारियुस रायान एफ्राटीस न्हंयचे पलतडीच्या प्रांतांतल्या अधिकाऱ्याक आनी ताच्या संगत्यांक अशें बरयलें जुदेवांचो राज्यपाल आनी तांचे मलगडे देवाच्या मंदिराचे पुनर्निर्माण ताच्या आदल्या जाग्यार करूं त्या भायर तुमी जुदेवांच्या मलगड्यांक कशी कुमो करूंक जाय म्हणले विशीं हांव ही राजआज्ञा दितां सगलो कर्ज रायाचे संपत्तेंतलो म्हणजे युफ्रेटीस न्हंयचे आस्तमतेच्या प्रदेशांत जमो केल्ल्या सुंकांतलो काडून ह्या मनशाक कळाव करिनासतना दिवंक जाय हांवें दारियुसान ही राजआज्ञा दिल्या ती आसा तशी पाळूंक जाय जुदेवांच्या मलगड्यांनी आपल्या बांदपाच्या कामांत बरी प्रगती केली अग्गाय आनी इद्दचो पूत जेकारिया ह्या प्रवाद्यांनी तांकां प्रेरण दिलें इस्रायलाच्या देवाच्या आदेशा प्रमाणे आनी सिरूस दारियुस आनी पर्सियाचो राय आर्तजेर्सेक्स हाचे आज्ञे प्रमाणे ताणें बांदप पूर्ण केलें आदार म्हयन्याच्या 3ऱ्या दिसा दारियुस रायाचे राजवटकेच्या 6व्या वर्सा हे मंदिर पूर्ण केलें इस्रायलितांनी याजकांनी लेवितांनी आनी स्वादेशक परतल्या इतर निर्वासितांनी ह्या देवाच्या मंदिराचे समर्पण आनंदान संभ्रमलें देवाच्या मंदिराच्या समर्पणा खातीर तांणी 100 बैल 200 बोकरे आनी 400 शेळयो भेटयल्यो आनी सगळ्या इस्रायला पासत इस्रायलाच्या कुळयांचे संख्येक प्रमाणे 12 बोकडे पतका बली रुपान भेटयले शेवटी मोइसेच्या पुस्तकान बरोवन घाल्ले प्रमाणे जेरुसलेमांत देवाचे सेवे खातीर तांतांच्या वर्गांनी आनी लेवितांक तांतांच्या विभागांनी नेमले पयल्या म्हयन्याच्या 14व्या दिसा स्वादेशक परतल्या निर्वासितांनी पास्काची परब संभ्रमली याजकांनी आनी लेवितांनी आपणाकच शुद्ध केल्लें तें सगळें निर्मल जाल्लें लेवितांनी स्वादेशक परतल्या निर्वासिता पासत आपल्या बावा याजका पासत आनी आपणा पासत पास्का शेळी मारली देवाचें उतर हें सर्वेस्पराचे घरी
अशे म्हणून लोक म्हणताना केदो वर्त संतोस म्हाका पगलो आमी तुजेशी पावल्या जेरुसलेमा तुझ्या दरवाटेचेर आसात आमची पावलां तुझ्या दारा भितर उबे आसात आमचे पांय सर्वेस्वराचे घरी संतोषान वचूया मजबूत आनी अखंड बांदावळेन उबारून बांदला आमचे जेरुसलेम थंयसर सोडून येता कुळियो वय सर्वेस्पराच्यो कुळियो त्यो सर्वेस्पराचे घरी संतोषान वचूया थंय सर्वेस्पराचे नाव वाखडो इस्रायेलाचो कायदो थंयसर उबारलो दावीद रायाचे मनसुबेचे सिंहासन सर्वेस्पराचे घरी संतोषान वचूया सर्वेस्पराचे घरी संतोषान वचूया देवाचे उतर ऐकून ते पाळतात ते सुभागी हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सवे आसो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्या दिसांनी जेजूची आवय आनी ताचे भाव जेजूक मेळोवंक म्हूण आयलीं पूण लोकांचे केटे निमती तांकां ताचे सरशेन वचोवंक जालें ना देखून तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यांत तुका पळोवंक अपेक्षितात म्हणून कोण एकल्यान ताका सांगलें पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें जी कोण देवाचें उतर आयकून ते परेन करतात तींच म्हजी आवय आनी म्हजे भाव देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्त क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो सुवार्थेचें वाचप आमी आयकलें जेन्ना जेजू शिकोवन दिवन आसता तेन्ना कोण एकलो म्हणटा अळे तुजी आवय आनी तुजे भाव तुका थंयसर मेळोवंक आयल्यान आनी ताका जाप दिवन जेजू म्हणटा कोण म्हजी आवय कोण म्हजे भाव जी कोण सर्गी आसा म्हज्या बापाची कुशी करतात
तीच म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. हें उतर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो जायत्या जाणांनी जायत्या रितीन समजून काडून गेल्लें आसा आनी थोड्या जाणांनी तें सूख रितीन समजून काडून गेल्लें आसा आनी ताणें सांगलेलें आसा ह्या मुखांत्र जेजू मुरी आपणाची आवय म्हळ्यार तें सत तिरस्कार करता म्हणून. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो हांगासर तिरस्कार न्हय बदलाक हांगासर जेजू उगडापण करता. हांगा रिजेक्शन न्हय बदलाक रेवलेशन आसा. रिजेक्शन म्हळ्यार तिरस्कार तें ना, बदलाक रिव्हिलेशन आसा. रिव्हिलेशन म्हळ्यार उगडापण. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो हांगासर कितें जेजू उगडापें करता गे म्हळ्यार खरें शिस्तपण कशें आसता गे म्हणून. खरें शिस्त म्हळ्यार कशें जावचें गे म्हणून. कशें वय जेजूच्या कुटुंबाचें संदेश जावन जेजूच्या कुटुंबाचें संदेश जावन आमी खरेपणी शिस्त जावयेत म्हळें सत जेजू हांगासर उगडापें करता. आमी जुदेवांच्या काळाक गेल्या जाल्यार मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो जुदेवांक ती खंय तावन आयिल्ल्यांत म्हणलें भोव गरजेचें तांची वंशावळ. आनी त्या देखून आमी पळयता पवित्र पुस्तकांत जायत्यो वंशावळी आसात न्ही. आनी जेजू विशयान ती सांगता आसतना जेजूची वंशावळ आमकां सुवार्थेंत दिल्ली आसा. तशें म्हणटा आसतना फॅमिली बॉन्ड जावं पुरो कुटुंबां बांद भोव गरजेचो आनी व्हरतो. आनी हांगासर जेजू कितें म्हणटा गे म्हळ्यार रक्ता संबंदांतावन उपजल्ल्या त्या बांदा प्रास व्हरतो एक बांद आसा, व्हड एक बांद आसा. आनी ही शिकोण मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो जेजू तावन आयकता आसतना थंयसर आसलेल्या लोकांक एक शॉक जालो म्हण येत. कित्याक म्हळ्यार जेजू थंयसर म्हणटा जो कितें ह्या संवसारांत कुटुंबाचो बांद आसा ताच्याक एक व्हरतो बांद तो आसा म्हणून ह्या मुखांत्र तो सांगता. आनी तो बांद व्हरत्या म्हत्वाचो बांद भोव गरजेचो बांद म्हणून थंयसर तो सांगता. पळय मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमी पळयता देव कितें करना आसा गे म्हळ्यार देव एक कुटुंब आसा करनच आसा. पयलें तावन हें कुटुंब आसा करचें काम ताणें केलां आनी तें कुटुंब कितें म्हळ्यार देवाचें राज. हें कुटुंब ह्या कुटुंबांत आमकां हर एकल्यांक एकठांवचें आमच्या DNA न्हय. DNA म्हळ्यार तुमकां कोता आसा न्ही गे. एक DNA कितें करता म्हळ्यार आमकां कळटा हें DNA ह्या कुटुंबाक संबंद जाल्लें म्हणून. त्या देखून थंयसर तें कुटुंब DNA निर्धारीत करता. आनी हांगासर देवाच्या कुटुंबाक आमकां एकवटाक हाडचें आमी देवाच्या कुटुंबांची म्हणून निर्धारीत करचें कितें गे म्हळ्यार तें आमच्या शिस्तपणांतावन शिस्त जावच्या मुखान. आनी तें कशें गे म्हळ्यार हांगासर आमकां सांगलेलें आसा मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो देवाचें उतर आयकून आनी तें पाळ. देवाचें उतर आयकून आनी तें पाळ. तो वेळ कितें जाता गे म्हळ्यार आमी देवाच्या कुटुंबाचें जाता. तो बांद आमचे मदें तो उपजाता. आमी पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो हांगासर जर आमी ग्रीक पवित्र पुस्तकाक गेल्या जाल्यार सुवार्ते गेल्या जाल्यार थंयसर हे वर्ब ह्या क्रियापदां उपयोग केल्ले आसात. ते क्रियापदां म्हळ्यार एक आयकोवचें आनी करचें. क्रियापदां ते आयकोवचें क्रिये आनी करचें एक क्रिये. पूण हांगासर एक क्रियापदां कशें घाला गे म्हळ्यार कंटिन्युअस टेन्सर घालां. तुमकां कळीत आसा तुमी ग्रामर शिकल्यात न्ही गे. प्रेझंट कंटिन्युअस, पास्ट कंटिन्युअस
तें परत तुमकां कळीत आसा. कंटिन्युअस म्हळ्यार कालें, कंटिन्युअस म्हळ्यार कालें आयकोनूच रावचें आनी आयकल्ल्या बरें करूनच रावचें. आयकोन सोडचें न्हय, एक पटी करून पुरो साहिबा म्हणून रावोवचें न्हय. थोडे पटी आमकां आयकोन आयकोन पुरो जाता कालें हें म्हणून आमी आयकोवचें सोडटा न्ही, आयकोवचें सोडटा. आनी थोड्या पटी आयकल्ल्या बरें करूं की आमकां कस जाता देखून आमी सोडटा. पूण हांगासर तशें न्हय मगळ बाबानो आनी भयणीनो. हांगासर जेजू कितें म्हणटा की म्हळ्यार हे क्रिया शब्द कंटिन्युअस टेन्सार उपयोग करचे मुखांतर सांगता आमच्या क्रिस्ती जिणेचें रिदम कशें आसा जेगे म्हणून. आमी म्युजीक मारता आसतना एक रिदम आसता न्ही गे, एका फाटल्यान एक रिदम आसता. तशें आमच्या क्रिस्ती जिविताचें रिदम कशें आसा जेगे म्हळ्यार देवाचें उतर आयकोवचें करचें, आयकोवचें करचें, आयकोवचें करचें, आयकोवचें करचें. तशें आमच्या क्रिस्ती जिविताचें रिदम ते मुखार वसाचें मुखार भावान आनी भयणीनो. तवळ मात्र आमी जेजूचे खरे शिस जाता आनी जेजूच्या कुटुंबांचे आमी शिस जाता. आमी अशें म्हणयत इगर्जेर दिंबे बांक आसात न्ही गे, थंयसर दिंबे बांकांनी बसल्यार मात्र पावना. ह्या हांगासर आमी चेअरां घाल्यान चेअराचेर बसोन आयकल्यार मात्र पावना. ह्या दिंबे बांकांनी बसोन आयकल्यार मात्र पावना. बदलाक आमी आयकल्ल्या वरवीं कितें जायचें गे म्हळ्यार तें गरजेचें. आमी आयकल्ल्या वरवीं देवाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं कितें जायचें गे म्हळ्यार आमी आमच्या घरच्या लागीं उलोवची रीत बदलाचें. घोवान बायले लागीं, बायलेन घोवा लागीं उलोवची रीत बदलाचें. बायलेन घोवाक चलोवची रीत, बायलेन घोवाक चलोवची रीत बदलाचें. ती रीत रुपीत जायचें. शेजाऱ्यांक चलोवची रीत ती बदलाचें. आमच्या दुस्मानांक चलोवची रीत ती बदलाचें, ती रुपीत जायचें. आमच्या कामा जाग्यार आमी करचें वर्तन, आमचें बिहेवियर आमच्या कामा जाग्यार तळपटे कशें आसता की म्हळ्यार घरांत एक बिहेवियर आसता, कामा जाग्यार दुसऱ्यांत आसता बिहेवियर. दुसऱ्या लागीं दुसऱ्या मुखार बरें आसता, घरान आनी दुसऱ्यांत आसता बिहेवियर. त्या देखून ह्या वरवीं ह्या देवाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं कशें जायचें म्हळ्यार आमचें बिहेवियर आमचें नडतें एक सारकें जायचें. देवाच्या उतरां मुखांतर रुपीत जाल्लें तें नडतें जायचें. तसलें नडतें कशें आसता की म्हळ्यार भायर एका लेखाचें आसता, एकाच लेखाचें आसता, भितर एकाच लेखाचें आसता. भायर भितर म्हणून ना, उलायपदाय म्हणटात न्ही गे, उलायपदाय म्हणटा आमी. तो भायर एक भितर दुसरोच म्हणटात. थोडे फावटी भायर हुली भितर इली म्हणचें आसता थोडे फावटी. तशें तें बदलाता, तशें तें बदलाता. त्या देखून म्हाका बाबान आनी भयणीनो देवाचें उतर आमचें जिवीत अशें रुपीत करीचें की आमची साल समकन एक सारकी त्या देवाच्या उतरांतावन प्रेरीत जाल्ली जावन बदलाचें. ताच्या उपरांत आमी भोगसूंची रिती बदलाचें, आमची भोगसूंची रिती बदलाचें. त्या देखून म्हाका बाबान आनी भयणीनो आयकल्यार मात्र पावना, आयकल्ल्या वरवीं आमचें जिवीत त्या देवाच्या उतरां प्रकार रुपीत जायचें. आमचें जिवीत रुपीत करचे खातीर आमी आयकाचें. समजलें मग? आयकोवचें आमचें जिवीत रुपीत करचे खातीर, रुपीत करचे खातीर आमी आयकोवचें. तें जावंक जाय आमच्या क्रिस्ती जिविताचें रिदम, क्रिस्ती जिविताचें रिदम. त्या देखून इंग्लिशांत आमी अशें सांगीत, क्रिश्चानिटी इज नॉट पॅसिव लिसनींग, इट इज एक्टीव लिवींग. एक्टीव लिवींग. हांव परत म्हणटा, क्रिश्चानिटी इज नॉट पॅसिव लिसनींग, इट इज एक्टीव लिवींग. म्हळ्यार क्रिस्ती धर्म म्हळ्यार खाली पॅसिवली आमी आयकोवचें न्हय. पॅसिवली आयकोवचें म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा, खाली आयकोवचें मात्र तितलें न्हय. बदलाक आमी एक्टीव, इट इज एक्टीव लिवींग. आमी क्रियात्मक रितीन आमी जियोवचें. त्या देखून क्रिस्तांव जिणी म्हळ्यार ती. त्या देखून आमी केवल देवाचें उतर आयकता म्हळ्या खातीर आमी क्रिस्तांव जायना. आमी आयकल्लें तें आमच्या जिणयेंत घालता आसतना मात्र म्हाका बाबान आनी भयणीनो आमी कितें जाता, आमी निजायकी क्रिस्तांव जाता. आमी येदोळूच सांगलें
देव सोल्ल्याचें कुटुंब बांदून हाडून सासा सल्वासवांच्या चरित्रांत हर काळार देव एक कुटुंब रुपीत कर्ण आसा. आमी पळयता इस्रायलाक देवाचो पूत म्हणटले कित्याक सोल्ल्याक ताणें दाखोवचें विधेयपण तांकां त्या कुटुंबांत उरयतलें. इस्रायल परजेक देवाचो पूत म्हणून म्हणटले कित्याक म्हळ्यार ती देवाच्या उतराक काल्ज जातली आनी काल्ज जावचे मुखांतर त्या कुटुंबांत ती उरतली. आनी हांगासर जेजू कितें करता म्हळ्यार जे इस्रायल परजेक दिल्लें तें भाग देवाच्या कुटुंबाचें संदेश जावंक दिल्लें तें भाग आमकां सगळ्यांच्या मुखार तो दवरता आनी विस्तारायता आनी तो आमकांय त्या इस्रायल परजे बरें देवाचें पूत जावंक देवाचें भुरगीं जावंक ह्या देवाच्या कुटुंबाचें संदेश जावंक तो आमकां आपयता. मग भावांनो आनी भयणीनो हांगासर देवाच्या कुटुंबाचें संदेश जावंक एक आमचें तें कितें आसूंक जाय. आमची ग्रेस्त काय थंयसर नाका. आमी दुबळीं जावयेत आमी ग्रेस्त जावयेत शिकपी जावयेत अशिकपी जावयेत तें लेखाक थंयसर धरूंक ना. कोणेय जावयेत हर एकल्यानी जावयेत. हांगासर आसलेल्या हर एकल्यानी एकच एक शर्त कितें म्हळ्यार कितें तें एक मेट ताणें दवरूंक आसा तें कितें म्हळ्यार आयकल्ल्या देवाच्या उतराक विधेयपण. तितलें मात्र जायचें. देवाच्या कुटुंबाचें संदेश जावंक म्हाका भावान भयणीनो देव तुजी ग्रेस काय कितली आसा तुजें शिकाप कितलें आसा तें खंयचेंय पळयना. बदलाक देव कितें पळयता की म्हळ्यार ताच्या उतराक तूं कितल्या मापान विधेय जावंक तयार आसाय तें पळयता. आनी तें विधेयपण तुजें तें आसा जाल्यार केदाळ तूं विधेय जाताय तवळ देवाच्या कुटुंबाचो सांदो तूं जाताय. मगळ बाबानो आनी भयणीनो आमी पळयता आमी येदोळूस हांवें सांगलेलें आसा हें देवाचें उतर जेजू मुरयेक तिरस्कार करता अशें काणगेल्लें आसा म्हणून. हांगासर मगळ भावानो आनी भयणीनो जेजू मुरयेक निजायकी तिरस्कार करिना. बदलाक आमी पळयता मुरयेक तो निजायकी भागी म्हणून आपयता. मुरी दोन रितींनी भागी कित्याक म्हळ्यार एक तिच्या कुसव्यांत जेजूक तिणें काणगेल्लें बायोलॉजिकल ती आवय ती जाली तें एक तिचें वर्तें भाग तें सगळ्यांक मेळना. एकल्याक मात्र मेळचें न्ही गे एकल्याक मात्र मेळ्ळां तें मुरयेक मात्र मेळना. पूण मुरी अनेक रितींनी देवाच्या कुटुंबाचे संदेपण ती काण घेता. तें कशें म्हळ्यार बडव्यान इजबी हाडलेल्या वेळार मुरी कितें करता देवाचें उतर आयकता आनी तें देवाचें उतर आयकल्लें तें कितें करता हांव सोम्याचें चरण दासी म्हणून सोम्याच्या उतराक काल जाता. सोम्याच्या उतरा प्रमाणे ती जियेता. त्या देखून मगळ भावानो आनी भयणीनो मुरी निजायके जेजूक जल्म दिल्ल्या खातीर भागी जावंक ना. बदलाक चड आनी चड ती भागी जाली कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतराक ती विधेय जाल्ल्या वरवीं ती भागी जाली. त्या देखून मगळ भावानो आनी भयणीनो आमकांच एक सवाल विचारीचे. हें देवाच्या कुटुंबाचें संदेश जावच्या ह्या पैणार आमी खंयसर आसां. केवल आयकोनच्या त्या अंतर मात्र आसां गे या थोड्या जाणांनी तें आयकोनचें सोडलां गे. देवाच्या उतर वाचनासतना तें आयकनासतना मिसाक वचनासतना ह्या घरांत देवाचें उतर वाचतना ह्या न्ही गरजेंत वाचता आसतना तांच्याच संवसारांत आसून तांच्याच चिंतपात आसून देवाच्या उतरांत हांव ते विंगड रावलेले आसात गे. आमी खंयसर आसां त्या वर्गार आसां गे. ह्या देवाचें उतर आमी आयकता चड आनी चड आतुरायेन आमी आयकता आनी आयकोन आमी संतोश पावता. ओ बारें बरें जालें पाद्र्यापण बारें बरें सांगलें चारिल्लो बऱ्यो हांसो सांगल्यो बरे स्टोरी सांगली म्हणून तितलें सांगून इल्लें गम्मत कर इल्लें रिलॅक्स करन मागीर बॅक टू नॉर्मल आमी वेता गे. म्हळ्यार आदल्या जिणेक बॅक टू नॉर्मल. हांगासर दुसरींत आसता आयकतना तें पुरो आसता मागीर घरा येता आसतना तेंच आनी थोड्या फावटी ताच्या की वस्ट जावन आसा. ह्या खाली आयकोनच्या आचरस आसा गे. ह्या आमी आयकोन करचें
आमी कितें करीचें म्हणल्या खातीर आमी आयकोवचें, आमी आयकोवन तें करचें. त्या एका रिदमार आमची जिणी फुडें वेता गे. जर मगाळ भावना बेनिनो ह्या रिदमार आमची जिणी आसा जाल्यार दुबाव नासतना आमी दैवी कुटुंबाचे सांदे जावन आसाव आनी हें रिदम आमच्या जिवितांत आमी हाडया आनी दैवी कुटुंबाचे सांदे आमी जावया. देव आमचो भोव काकुळतीचो बापय आमची मागणी तो आयकता. ह्याच बाबर्थान ह्याच विश्वासान आमची मागणी आमच्यो गरजो आमचे तेसावां देवा समोरांत आमी दवरया. सर्गींच्या बापा पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या. आमच्या पापा साहेबाक गवळी बापांक याजाकांक धर्मिकांक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक सर भ्रश्टाचार अनित अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बुलोवन तांची जिणी होगडायनाशें बगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर. सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळा सांता सांतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावां तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे अस्कार सुस्कार हाडून ह्या पूण शेताक आयल्यान तांची आशा अपेक्षा सुपळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मोतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडे शिडेंतले तांकां निवार म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पूण शेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंबरांनी तांकां पाटी दी. फुडें जावंक आसचीं सर बरीं कामां शेवटाक फावय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. कसकी गरजां पसत एक घडी भर आमचे दोळे दांपोवन माऊनपणी आमी मागया. आमी ह्या पुंतळाक हाडून आयिल्लीं सगळीं तेसावां तीं देवा समोर आमी दवरया. जायत्या जाणांनी आमच्या लागीं मागोवंक सांगिल्लें आसा तांचे खातीर मागया. दानी खातीर जेवणा खातीर दान दिवच्या खातीर बरें मन दाखोवच्या हर एकल्या खातीर आमचे प्रार्थना आमी देवा समोर करया. सर्गींच्या भोवमगाळ बापा आमी तुज्या भुरग्यांनी तुज्या बापाय सारक्या मोगाचेर उस्क्याचेर जतनाचेर विश्वास दवरून तुजो आधार मागून दवरलेली मागणी देन आयकून घे आनी बापाय सारके जतनेन आमचें जिवीत सांबाळ चलय. आमच्या जिवितांत जें कितें आमकां गरज आसा तें सगळें आमकां तूं फावो कर. हें मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान आमेन. म्हाकाच भेटयता तुका उंडो जिविताचो दिवन म्हाका पोसता वंत दाकांसो सासनी पिवन करता कष्टा वावरा तुका
म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव कणवळ्या बापा, अंतोन तुज्या भक्ताच्या उगडासाक तुजे वेदी वयर आमी दवरता त्या देण्यांचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल. आनी जशें ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुवें ताका महिमेक पावयल्लें, तशेंच आमची पातकां बगसून आमकांय तुज्या सासणाच्या महिमेन एक दीस वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. यश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. अंतोन तुज्या भक्ताच्या मनाक हो नोवेनाचो दीस संभ्रमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताचे शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुकाचे, सर्गी तुकाचे, सर्गी तुकाचे. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुकाचे, सर्गी तुकाचे, सर्गी तुकाचे. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच पर्यंत जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताचे काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बगसाणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोव दिलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. तुझे मरण आम्ही समारंभा. तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगटता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल सुका समर्पिता.
तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमी सोमेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा जेराल्ड आयजक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रितेमागांत वाडय पुनर्जवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मळ पळ्यांक फावो कर आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव पार मुरये देवाचे मे संगाती भगवंत झुजे तुजो पती भगवंत दमदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सोडवंदराच्या ज्ञामनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान उत्तरेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ तुमची येताय आनी राजवड सुलयताय ससनाच्या ससनांक आमेन. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं तुमच्या सव्या आसूं. एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेडये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळट कर देवाचे शेडये संसाराचे पाप काढतेले देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान तेणे जावन सुभागे सोम्यांत तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या पुत्रानूच म्हाका भलायकी मेळटली रास्तुचे आनंदाचे
जाला म्हाका ते तुजी सवय रावचे सोम्या तुजे पांयां येता सदांच तुजे दर बसता शांतीन प्रिती जीवन मुजे सदांच येता सोम्या तुजे पांयां येता सदांच तुजे दर बसता शांतीन प्रिती जीवन मुजे सदांच येता मास तुजे मोगान दिल्ले करता पोषण आमचे पवित्र गते तुजे जाला पिवन वर्ते जीव दिवचे दायस्ते खरे आमचे सडवोडेचे दिला आमकां बापान ते हातेरे मोठाचे सोम्या तुजे पांयां येता सदांच तुजे दर बसता शांतीन प्रिती जीवन मुजे सदांच येता सोम्या तुजे पांयां येता सदांच तुजे दर बसता शांतीन प्रिती जीवन मुजे सदांच प्रार्थुया सर्व पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा अंतोन तुझ्या भक्ताच्या नव्यानाचो दीस संभ्रमून सर्गेंच्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या ह्या जेवणा वरवीं आमची आत्मीक गटाय तेर जावं आनी वाडोवं हे परी आमचो भावार्थ शाबितायेन सांबाळून तुवें दाखयले सोडवण्याच्या वाटेन सर्गार पावा पर्यंत आमी सुखान आसतना सोलून वचूं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडपकार केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुंतळाक आयिल्ल्या तुमकां ताच्या भक्तिकांक पयल्यान पयलें हांव मोगाचो स्वागत मागतां सुमार 350-400 वर्सांची चरित्र ह्या पुंतळाक आसा आनी तो वळतावन ह्या दिसा वरेक सांत आंतोनीचे विनवणेचो आधार ह्या पुंतळाक विश्वासान भेट दिवच्या ताच्या भक्तिकांक मेळिल्लो आसा आज ह्याच विश्वासान ह्या पुंतळार तुमी पयसतावन आयल्यात जायते पैणकन तुमी आयल्यात आनी ह्या मुखांतर तुमचो विश्वास सांत आंतोनीचे विनवणेंत थंय तुमी परगटलेलो आसा ह्या तुमच्या विश्वासाक लागून सांत आंतोनीचे विनवणेचो विशेष आदार तुमकां फावो जावं दी आनी देवाचें वडकृत्यां तुमच्या जिवितांत जावं दी जें कितें आशेवन तुमी हांगासर आसात तें तुमकां फावो जावं दी जें सोदून तुमी आयल्यात तें तुमकां मेळोवन दी म्हणून हांव मागतां आनी सांगता तुमच्या इराद्यां खातीर तुमच्या गरजां खातीर दिसपट्ट्या म्हज्या मागण्यांत हांव मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां बसयतां हें जुबल्यावाचें वर्स ह्या जुबल्यावाच्या वर्सा ह्या पुणशेताची भेट करूंक हें पवित्र तळ तुमकां सदांच स्वागत दिता ह्या पुणशेतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां सांत नोवेनांच्या दिसा सकाळीं 10 वरार सक्रामेताचें आराधन
11 वरार मीस उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जवान. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मिसाचें बलिदान आसा. ह्या पुणशतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक वांजेल रजार, कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां ही सेवा गरज असलेल्याने फना मुखांतर सुरवेरेस कळोवन येवच्याक विनंती आसा. हप्त्या मदें कुटुंबा सुमेत्या पंगड जावन येतल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार पयल्याच तिळसिल्यार जोगती मांडावळ आमी घालता. ह्या पुणशतांत धार्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंता, बेंतिण्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हानवडी माज्यो, जेजूची सुवार्थ बूक, बायबल वाती आनी जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात. खंयच्याय धार्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात. मिसा दिवंक कोणाक आसा जाल्यार मिसा आमी घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300, नोवेनांच्या दिसा मुर्दोम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रयोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रयोजक रावयेत. तांचे प्रमाणे सडया उणेन दिवन ह्या जेवणा बाबती आधार दिवयेत. ह्या पुणशतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हातीन घेवंक आसात. ह्या पैकी आमी हातीन धरिल्लें पयलें योजना आसा निर्गतिकांच्या आश्रयाचें योजन. हे दोळस जायत्या मापान हें योजन आमी पंता पाविल्लें आसा. आमकां ह्या दिसांनी रेव मेळोन देखून थोड्या दिसां खातीर तें आमी योजन काम राबयचें पडलां. हें आमी हातीन धरिल्लें व्हड काकुळतेचें काम. ह्या मुखांतर दुबळ्या धाकट्यांतय जेजू कसो आमी पळयता आनी जेजूचे सेवेक आमी लागता. ह्या आमच्या मिसावांतय तुमकां कुमकेचो हात दिवंक आसा जाल्यार तुमची ल्हान ह्या व्हड काणीक आमकां तुमी दफ्तरांत दिवयेत. हे दिशेन विवर आटापची मनावी पत्रांय स्टॉलांत तशेंच दफ्तरांत मेळटात. ती तुमी घेवयेत, विवर आपणावयेत आनी हेर अंके दिवन हेरांतावनी आमकां आदार मेळचे बरें तुमी प्रयत्न करियेत. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्या सर्वांचो उपकार भोवडटा. संगीत दिल्ल्या लॉयड रिबेरो गंगोळी हांसो, तशेंच ताका संगत दिल्ल्या रितिका हांसो आनी संगता किर्तना गावंक कुमोक करच्या रिना मेंडोन्स हांसो, गायन गावंक कुमोक करच्या फिलोमेना टिचर आनी रोजी हांसो उपकार भोवडटा. तुमकां देव बरें करूं. देव सारताच्या नावान पडतात. कोडा पिडेस बरे जाता, दर्यांक सांकळींक तो फॉर्मायता. आंध्यांक पांगल्यांक पेऱ्यांक पावता. कितें सांडल्यार दाखोवन दिता. ल्हाना व्हडा बुजोवन धाडटा. पान नंबर 16 नोवेनांचे मागणे सांगात आमी भक्तीपणी म्हणया. ह्या वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोल, सूख, अनवारां, देंवसार आनी सर तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्या थंड जातात. बंदेवानाच्यो संकळी तुटून पडतात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केप्पे आयकतात. मणे उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासर पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांक तो पावताय. सर पात्यांनी तुजें दवण तुजे कुमाक आमी मागता. इतले व्हडे आशन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणे. हे केरेकट्ट्याच्या असर्यांगरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजे मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तो पावताय. तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजांक पावताय. देवान तुका दिल्या सबार देण्यां पैकी असर्यांचे देणे विशेष ह्या असर्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कलतेपणी मागता.
आमच्यो गरजो व्हडा विश्वासान सांत आंतोनीच्या पांयांतळी आमी दवरया. कुटुंबांत भलायकी आनी मतीक समाधान मेळोवंक, कॅन्सर पिडा गूण जावंक, परगांवांत आसलेल्यांक बरी भलायकी मेळोवंक, काम करतल्यांक बरो सांबाळ मेळोवंक, जाग्याक आनी घरा वचूंक वाट मेळोवंक, भुरग्याचे देणे फावो जावंक, जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक, स्वंत वेपार करूंक आदार मेळोवंक, पायल्स आनी शुगर गूण जावंक, BP नॉर्मल आसूंक, पांयांची ताळतां उलोवप गूण जावंक, आंगार आसलीं दुवेकतां गूण जावंक, मानसीक पिडा गूण जावंक, भुरग्यांनी परिक्षेन बरें करून शिकोवन तांकां एक बरें काम मेळोवंक, नाक ब्लॉक आनी तकली दूख गूण जावंक, भुरग्यांनी वडिलांचें उतर आयकोवंक, भुरग्यांचें हँड रायटींग बरें जावंक, ताप आनी इन्फेक्शन गूण जावंक, मोबायल एडिक्शनांत तावन सुटका मेळोवंक, दिल्ले पयशे फाटीं मेळोवंक आनी रीण फारीक जावंक, बरें काम मेळोवंक, पांयांक गंटी आनी पेंगटा दूख गूण जावंक, दोळ्यांचे समस्ये गूण जावंक, आमाल पियेवणे आनी सिगरेट पयस करूंक, कुटुंबां सांगाता बरें करून जियोवंक, पोटाच्या स्कॅनिंगाचो रिपोर्ट नॉर्मल येवंक, बरी सरीक मेळोवंक, भुरग्यां सारकें उलोवंक, विजा मेळोवंक, इज्रायल, दुबय, लंडन, युरोप असल्या गांवांनी घराचें काम बऱ्या रितीन जावंक, तोंडार पडुल्लीं कथां गूण जावंक, राग आनी बें पयस वचोवंक, काम परमनंट जावंक, कुटुंबांत देव आपोवणे येवंक, कुटुंबाच्या सर सन्यांक बरी भलायकी मेळोवंक, स्ट्रोक गूण जावन सोलोवंक जावंक, बर्थ सर्टिफिकेट बापायचें नांव सारकें जावंक, विजा रिन्युवल जावन बऱ्या सांबाळाचें बरें काम मेळोवंक, कॅन्सराचे पिडे विशीं एक रिपोर्ट येवचो आसा तो नॉर्मल येवंक, आनी सांगाता एकली आमची भयण तिका किडने थंय एक सिस्ट जाला म्हणून डॉक्टरांनी सांगलेलें आसा. हे दिशेन सडीत परीक्षा करूंक आसात. हे परीक्षेनी नॉर्मल रिपोर्ट येवच्या खातीर आमी मागया. आनी सांगाता जी आमची प्रार्थना आसा, जी आमची मागणी आसात ती सांत आंतोनीच्या पांयांतळ आमी दवरया. ताचे मजतीन देवातावन आमकां आदार मेळचे खातीर. सांत आंतोनीचे विणवणेन देवान आमकां जायते उपकार केल्ले आसात. त्या उपकारांचो आमी उगडास काडया, ताका आमी अर्गां दिवया. कालच्या दिसा एक जोडें आयिल्लें, सोडून 7 वर्सां उपरांत भुरग्याचें देणें तांकां फावो जाल्लें. त्या भुरग्याक ती हाडून आयिल्लीं. ह्या पासत देवाक आमी अर्गां दिवया. तशेंच बरें काम मेळिल्ल्या खातीर अर्गां दिवया. एकल्या भयणीचो पूत लंडनांत शिकप शिकोवन आसलो. ताचें शिकप बऱ्या रितीन जालां आनी ताका शिकपा उपरांत कामय फावो जालां. ह्या पासत तीं अर्गां दितात. सरीक जाल्ल्या पासत अर्गां दितात. हे आनी जायते उपकार आमकां मागोवन दिल्ल्या सांत आंतोनीचे विणवणेचो आदार मागोवन आमी ताजे समोर दवरलेली सर मागणी ती आयकून आमकां देवातावन गरजेचे उपकार फावो कर म्हणून मागून आमचे मागणी आमी मुखारसून व्हरया. ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयांतळीतून दवर. तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळतदार देव ती मागणी स्विकारसून दी. सर कश्टांतल्या विघ्नांतल्या वारांतलें पिडेशिडेंतलें आनी वायटांतलें आमकां तो निवारून दी. अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावन दी. आमेन. सांत आंतोनी आमा पासून विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फसोवच्या खातीर प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी आजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता. तुजो सेवक सांत आंतोनीची जीप ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आस्त सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका हो लाभ दिवं आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. आमेन. पिडे संगतीर आमी मागया. सोम्यांचे नावी आमचो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्यान दयनायक आमचे मागणे आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावून दी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रार्थुया. आमच्या पिडेस भाव भयणी उगडास काडया. पिडेस भुरग्यां पासत ऑटिझमा
वरवीं कस्तांच्या भुरग्यां पासत मागया आस्पत्र्यांत चिकित्सा घेवच्या पासत चिकित्सा घेवन घरा आयिल्ल्यां पासत आमी मागया तांची भलायकी बरी जावच्याक दीस वेता वेता भलायकेन सुदराप येवच्याक आमी मागया आमकांय भलायकी मेळच्या खातीर आनी आमकां सर्व पिड्यांतले ताणें राखून व्हरच्या खातीर मागया सर पदवेदार आनी ससान देवा तुजे गुण करचे सकत पिडेस कुडीने वतून कोस्टोनच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल सर बांदपासांतले तांकां सोडय आनी मतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तान पयस कर तुज्या अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्यांची भलायकी लाभय ह्या पुणशेतान तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हळी दादोसकाय तांची जावं दी अशें शांती जोडोलीन तीन तुजें साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखी प्रकार सोलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासाचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे राव आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमच्या भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरून तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखून तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं रेलिकस आशिर्वाद आमी घेवया आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवान सदां काल रावूं आमी सेंकपेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया प्रार्थुया सर्गींच्या बोमगाळ बापा मनशा कुळाच्या हाताचो वावर सुफळ करणं वेळार पावस धाडणं बरें वातावरण आमकां दिवन आमच्या कुडीक गरजेचें पोशण तूं दिताय ह्या पसत आनी प्रत्येक जावन आयच्या ह्या नव्यानांच्या दिसा भक्तिकांच्या बऱ्या मनाचो फळ जावन हांगासर आमी सेंकपेच्या ह्या जेवणांचेर आनी आमाचो मेस्तांचेर तशेंच दान दिल्ल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तुजे जतनेचो अनुभव ह्या मुखांतर आमी करूंक आनी तुज्या जतनेचेर आमचो भावार्थ दवरून धैर्यान आमचें जिवीत आमी जियोंक आनी एक दीस सर्गींच्या राजांत त्या जेवणांत आमी सोमेस्तांनी वांटो घेवंक तूं आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान आमेन पुत्र सोबेन ओंकार मरी आशिर्वाद दिव आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशिर्वाद भगवान कुर्साचे करवे नेवर आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.